विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा नमो वेंकटेशा रमा वेंकटेशा नमो वेंकटेशा रमा वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा
प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेव अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा
वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश Venkatesha
श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा
श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरि
त्या रथोत्सवा दिवस तुमची सेवा करतोय इच्छा समोर गेला की काय सेवेच्या आधी तुम्ही कोण म्हणून तुम्हाला विनंती करताय. विभो रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री हरी वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री हरी वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री हरी वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री हरी वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि माम इष्टदेव श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि माम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि माम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि माम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि माम इष्टदेवा वारिजापते
अघ परिहारने वारिसु दुरित दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारिसु दुरित दया पारवारने वारिजनाभा करुणा वारिधिये वारिजनाभा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा नमो वेंकटेशा रमा वेंकटेशा नमो वेंकटेशा रमा वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा
श्रीहरि वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा देव श्री वेङ्कटेश पाहि मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा
ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಧಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಚಿಂತಾಮಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಧಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಚಿಂತಾಮಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಫಣಿಶಯನ ದೇವಾ ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಫಣಿಶಯನ ದೇವಾ ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ
पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा वारिजाप वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा धणी वेङ्कटेशा चिन्तामणि वेङ्कटेशा धणी वेङ्कटेशा
चिन्तामणि वेङ्कटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटे विभो वेङ्कटेशा संकटहरणा गोविन्द अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण जगत्पति जगन्मय
प्राणनाथ श्रीनिवास वेंकटेश वेंकटेश श्रीनिवास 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ स्वनिष्ठानि सादेष्टानि माधव नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक भुंचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुंचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक
वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद वरस महाजात्रेचो संभ्रमो वरस महाजात्रेचो संभ्रमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो कमल नयन श्रीरमणाले आराधना कमल नयन श्रीरमणाले आराधना योगं गेलो करी पुण्य संपादना योगं गेलो करी पुण्य संपादना आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो कोड्याला कायला सौभाग्य गेमनो कोड्याला आईला सौभाग्य गेमनो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो इष्टदेवतो विश्वासु अंगेलो इष्टदेवतो विश्वासु अंगेलो आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री
ಬಂಟ್ವಾಳ ವೆಂಕಟರಮಣಾಲ वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा स्वामी हो भक्तांक आराध्य देव हो कष्ट दूर करतालो स्वामी हो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो स्वामी वटपुराधीशु हो स्वामी वटपुराधीशु हो स्मरण कोरुया बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो साक्षातो वटपुराधीशो साक्षातो वटपुराधीशो आराध्य देवतो बंट्वाळ पुरवासो आराध्य देवतो बंट्वाळ पुरवासो स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा परिपालकु भक्तवत्सलतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुराधीशो भक्तजन परिपालकु भक्तवत्सलतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुराधीशो श्रुतजन पालको लक्ष्मी रमणो श्रुतजन पालको लक्ष्मी रमणो सकल विघ्न दूर कोर्चु श्री वेंकटेशु सकल विघ्न दूर कोर्चु श्री वेंकटेशु स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा जय जय
जय वेङ्कटरमण जय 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 वटुपुरधीशा जय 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 वटुपुरधीशा जय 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 वटुपुरधीशा ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ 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 ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ
ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ ನಂದನಂದನ
ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ. ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ. ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ. ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः.
श्रीनिवासाय ते नमः श्रीनिवासाय ते नमः दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्तिप्रिया भूधरा भक्तिप्रिया भूधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा तुलसी दडप्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिपा घनश्याम सुंदरा तुलसी दडप्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिपा घनश्याम सुंदरा अभय देऊनु राक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अभय देऊनु राक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भक्त पालन कोरचो पातृहंका देवनु भक्त पालन कोरचो पातृहंका देवनु
पालकु तू रे दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्तिप्रिया भूधरा भक्तिप्रिया भूधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो भवानी सकटाले सेव तुंगेता भक्ति नमगीले पूर्ण कोंडेता कामित फलदाता नाव तुंगेता मंगलापुरादिषु धीर वेंकटेशु अभयदेवनुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुरादिषु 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 वीर वेंकटेशु
ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು, ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ, ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಬಂಧವ ಕಳೆಯುವ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. అంగెలొదేవు వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో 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 గోవింద గోవింద గోవింద
ಹಮ್ಗೆಲು ದೇವು ವೆಂಕಟರಮಣು ವೆಂಕಟರಮಣು ವೆಂಕಟರಮಣು. వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ గోవింద గోవింద గోవింద. దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో మనాలెక్కిల్ దీవును అమ్క రక్తలో దేవుతో మనాలెక్కిల్ దీవును అమ్క రక్తలో దేవుతో మనాంತು ಅಸ್ತಲతో ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲతో ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲతో ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲతో ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲతో ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲతో ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲతో ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲతో ಧ್ಯಾನ ತಗೆಲೆ ಕೆಲ್ಯಾರಿ ಧಾವನು ಎತ್ತಲతో ಧ್ಯಾನ ತಗೆಲೆ ಕೆಲ್ಯಾರಿ ಧಾವನು ಎತ್ತಲతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో. భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో శక్తిचा अवतारू घेतलो वेंकटरमणुतो शक्तीचा अवतारू घेतलो वेंकटरमणुतो चंदु चंदु देवुतो लक्ष्मी वेंकटेशुतो चंदु चंदु देवुतो वीर वेंकटेशुतो चंदु चंदु देवुतो लक्ष्मी वेंकटेशुतो चंदु चंदु देवुतो वीर वेंकटेशुतो हंगायेवनु अम्क रक्तलो पंकजनयनुतो
हांगा येऊन आमका राखतलो पंकजनयनु तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देवू तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देवू तो गोडु गोडुतो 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 संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणुतो संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो आमगेलो देवुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो वेंकटरमणुतो वेंकटरमण गोविंद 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 वेंकटरमण गोविंद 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 वेंकटरमण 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 गोविंद विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा फणिशयन देवा
श्रीपति वेङ्कटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा रङ्ग वेङ्कटेशा उत्तुङ्ग वेङ्कटेशा रङ्ग वेङ्कटेशा उत्तुङ्ग वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने
अजमिळवरदा गजमोक्षप्रदने अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळवरदा गजमोक्षप्रदने अज रुद्रसुरवन्द्य सुजानपालने अज रुद्रसुरवन्द्य सुजानपालने अज्ञान परिहरिसि निजानन्द नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानन्द नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा
सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 श्रीहरि
देव सकल कारण कारण देव वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ
ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು. ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು. ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ. ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ. ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧಿ ವರದ ಶ್ರೀವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಸ್ವರ್ಣ ಸಿಂಹಾಸನಾಧೀಶೋ ಕಠಾರಿ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶೋ. सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा. सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा. गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद. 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 दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवा का अर्पण. दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवा का अर्पण. चरण कमला का वंदन विधाता मधुसूदन. श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण. श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण. मंगलापुर है पावन श्री श्रीनिवासाले दर्शन.
हृदय कमलान्तु लक्ष्मी निवास पद्मावति प्रिय हे श्रीनिवास हृदय कमलान्तु लक्ष्मी निवास पद्मावति प्रिय हे श्रीनिवास श्री विबुधेन्द्र प्रतिष्ठित श्री सुधीन्द्राले पूजिता रथ सप्तमी च पर्वकाल कठारी वीराले दर्शन भक्त जन दित्त तुलसी माला मिळता आमका बरेपण सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा पुलकाभिषेकु गंगाभिषेकु सप्तमी दिवसु संभ्रम श्रेष्ठ श्रीश वीर वेंकटेशु कठारि वीराल आगम स्वर्ण पल्लंकी तो राज गांभीर्यारे दित्त दर्शन भक्त जन सक्कडाले इष्टार्थ सिद्धि करता नारायण श्री सुधीन्द्राले प्रीति पात्र श्री संयमीन्द्र ते अनुक्षण वैभवान जल नूतन ब्रह्मरथ ते समर्पण षष्टि तिथिक श्री श्रीनिवासु मृग भेटे दिवसु तक मंदहासु ब्रह्मरथ चळ्ळु सप्तमीक अवव्रत तक अष्टमीक सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेंकटेशो श्री हरि
वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद वरस वरस महाजात्रेचो संभ्रमो वरस वरस महाजात्रेचो संभ्रमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो कमल नयन श्रीरमणाले आराधना कमल नयन श्रीरमणाले आराधना योगं गेलो करी पुण्य संपादना योगं गेलो करी पुण्य संपादना आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो कोड्याला कायला सौभाग्य गेमनो कोड्याला आईला सौभाग्य गेमनो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो इष्टदेवतो विश्वासु अंगेलो इष्टदेवतो विश्वासु अंगेलो आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक नमो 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 प्रदायिने श्री वेंकटनाथाय श्री वेंकटेशाय प्रभो प्रदायिने श्री वेंकटनाथाय प्रभो वेङ्कटरमणाल स्मरण करूया मी बंटवाळ
వెంకటరమణాల వటపురాధీశాలే స్మరణ కోరుయా వటపురాధీశాలే స్మరణ కోరుయా మీ బంట్వాళ వెంకటరమణాల జయ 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 వెంకటరమణ జయ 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 వటపురధీశ జయ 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 వెంకటరమణ జయ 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 వటపురధీశ भक्तांक आराध्य देव हो कष्ट दूर करता लो स्वामी हो भक्तांक आराध्य देव हो कष्ट दूर करता लो स्वामी हो नमगु नैल्यांक बरेपण करता लो नमगु नैल्यांक बरेपण करता लो स्वामी वटपुरधीशु हो स्वामी वटपुरधीशु हो स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमण जय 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 वटपुरधीश जय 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 वेंकटरमण जय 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 वटपुरधीश विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो आराध्य देवतो बंट्वाळ पुरवासु आराध्य देवतो बंट्वाळ पुरवासु स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमण जय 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 वटपुरधीश जय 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 वेंकटरमण जय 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 वटपुरधीश परिपालक भक्तवत्सलुतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुरधीशो भक्तजन परिपालक भक्तवत्सलुतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुरधीशो श्रुतजन पालको लक्ष्मी रमणो श्रुतजन पालको लक्ष्मी रमणो सकल विघ्न दूर कोर्चु श्री वेंकटेशु सकल विघ्न दूर कोर्चु श्री वेंकटेशु स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमण जय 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 वटपुरधीश जय जय
जय जय वेङ्कटरमण जय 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 वटपुरधीशा जय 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 वटपुरधीशा जय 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 वटपुरधीशा ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ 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 ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ
ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಬಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಬಣಿಯುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ ನಂದನಂದನ
ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯ ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः।
श्रीनिवासाय ते नमः श्रीनिवासाय ते नमः दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्तिप्रिया भूधरा भक्तिप्रिया भूधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा तुलसी दडप्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा तुलसी दडप्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भक्त पालन कोरचो पातृहंका देवनु भक्त पालन कोरचो पातृहंका देवनु
क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्तिप्रिया भूधरा भक्तिप्रिया भूधरा दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो प्रतिष्ठे केला सुधींद्रांगेल हत्तानी भंग्रा पिडारी बसला नाश करू दोष सर्वै आश्वासु दिला दीनांक रक्षण करू कढारी दोनू रला मंगलापुराधीशो वीर वेंकटेशो सप्तमीक रधारी तू बसता वैभवानी सकटाले सेव तू घेता भक्तीन भगिले पूर्ण को देता कामित फलदाता नाव तू घेता मंगलापुराधीशो वीर वेंकटेशो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुराधीशो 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 वीर वेंकटेशो
ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು, ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. कोडियाल तेराचे ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಯೂತ್ ಆಫ್ GS ಬಿರ್ಪಳ ಇತಾಸಚಿ ಮಿಗಲೊಟ್ಟು ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾनाचे ट्रस्टी श्री सतीश प्रभण्णा सर. सतीश अण्णा मक्के कुडगास आशिल्ले प्रकार तुमी एक वॉलंटियर जावन हांगा काम करचे आशिल्ले, स्टोरांत बसचे आशिल्ले. हें जातरी आतां ट्रस्टी जातरी एक व्हड जबाबदारी आपास, दोन जबाबदार म्हणका कितले ट्रस्टी जाल्यार थंयचे तें मना येवन येता कामाचे पुरा. इतले जनाक हँडल करपाक जाय. काल आमी पळयला कंडापटे जन म्हळ्यार हें विकेंड सगळे जन येताची देवाले ते आशिर्वाद घेवका म्हणून दूर दूर दाखून येताच. मना कितली खुशी आसा म्हणून एक ट्रस्टी जावन काम करचे, एक वॉलंटियर जावन काम करचे, कितली खुशी आसा हें देवाला सेव करचे. श्री ವೆಂಕಟರಮಣಾಲೆ ಸೇವೆ ಕೊರಕ ಮಕ್ಕ ಅವಕಾಶ मेळ्ळेले मेगेले सुकृत म्हणून पूर्वजन्म पुण्य म्हणून हांव लेखता. तशीच मेगेले मलगड्यान केलेले कसले सत्कार्य आसा ताजे परिणाम जावन आमी ವೆಂಕಟರಮಣाला सेव करूंक म्हाका अवकाश मेळ्ळा. सुमार एक 40 वर्सांचे चड देखून हांव हांगा वॉलंटियर जावन आसा. तशीच ही स्टोर कमिटीतू हांव मेगेले सेवे करता आयलो. ह्या वर्स शुभकृत नाम संवत्सरा संदर्भारी म्हाका ವೆಂಕಟರಮಣाले सेवे करूंक हे देवस्थानाचे मुक्तेसर जावन अवकाश मेळ्ळेलो आसा. खंडीत खुशी जाता आसा. जनालय आसच्या पुरो आनी आमगेले स्वयंसेवकाले आसताले पूर्ण रितीचे सहकार हे आमगेले प्रति कार्यक्रमातू आमकां मेळटा आसा. तशी वारीचंद रितीरी वैभवारी ह्या रथोत्सव कार्यक्रम आज चलता आसा. सतीश माम आनी
जनाक एक मोगान तुम्ही स्वागत करचेला भाई होडतेरू ब्रह्मरथ पळो का म्हणून कंकेंकी दोन बायसोर नेऊन असतात या बंद शनिवार आयतार यायला तुम्ही एक तांकां वेलकम करची जाला रे कसं सांग मंगळूर रथोत्सव म्हळ्यार खाली मंगळूरचे मात्र नाही आमगेले करावळी भाग आसता परो आनी सगळेची विश्वाद्यंत आसतले कोणा आमची गेले आसा ती तांकां एक रितीचे कार्यक्रम आनी मंगळूरचे कोणा आतां दुसरे गांव वचून सेटल जालेले आसा ती तांणी पुरो हे संदर्भारी तांगेले उद्योगाचे आसता परो तांगेले चेडवाळ शिक्षणाचे आसता परो ह्या पुरो वेवस्था करून तांणी हे रथोत्सव भाग घेवच्याक उत्सूक जावन आसा ती ह्या वर्साचे कार्यक्रम तशे आयला शेनवार दिसो ब्रह्मरथोत्सव आनी आयतार दिसो अवभ्रत स्नान येता आसा जनाकय तांगेले रजेक अनुकूल जावन आसा ती तशी खाली मंगळूरचे एकय कर्नाटकाचे मात्र न्ही आतां महाराष्ट्र आसेल आसता परो एक केरळा आसेल आसता परो आनी भायलचे गांव भायलचे विदेश आसेल आसता परो तांणी ह्या कार्यक्रमात भाग घेवच्याक तांकां अवकाश मेळ्ळेलो आसा मस्त व्हड प्रमाणार म्हळ्यार कालच्या दिसाक आमी पळयलां तिन्नी ध्वजारोहणाक आम्ही कसले एक निरीक्षे केलेले ताज्याक मस्त प्रमाणात चड आनी भक्ताची खाली आयिल्ली आसा ती आनी आमकां ह्या वेवस्थे पुराय करूंकय स्वयंसेवकाले पूर्ण सहकार आसा देखून कितलेय जन येवो आमी आमगेले कसले श्रम घालून आमी तांकां वेवस्था करता आसा ती तशी पुराय भक्तां सांगिल्ले आमगे विनंती कसो म्हळ्यार तुमी कार्यक्रमात पूर्ण प्रमाणार भाग घेवका ते वेंकटरमणाले तशीच हांगा उपस्थित आसूचे आमगेले काशी मठ संस्थानाधीश श्री संयमेंद्र तीर्थ गुरुवर्य आसा ती तांगेले अनुग्रहाकय पात्र जावका तुमी हांगा येवका जाल्यार प्रति एक विभागात आमगेले स्वयंसेवक काम करता आसा ती आनी दुसरे व्यवस्था आमी केलेलो आसा ह्या व्यवस्थे प्रमाण तुमी पूर्ण सहकार दिवका ह्या कार्यक्रमात भाग घेवका ह्या कार्यक्रम मस्त वैभवार जेवते खातीर तुमगे पूर्ण प्रमाणाचे सहकार आमकां दिवका म्हणून तुमगे लागी हांव विनंती करता आसा धन्यवाद सतीश माम उलयले खातीर थँक्यू यूथ ऑफ GS बेरी ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಪಳೈತಾ ಸಚಿ ಮಿಗಲೊಟ್ಟು ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನचे मॅनेजिंग ट्रस्टी कृष्ण माम आसा कृष्ण माम तुमगेले आत्ता काम पळोवच न्ही मस्त वर्स देखून तुमगेले काम पळयलां आमी कोणेय निमगेले अरे कृष्ण माम रात्री पाल्ले काम करता म्हणून तें एक देवालयाची शक्ती म्हळ्यार तितले सुलभ न्ही ते विशय जाल्यार एक तुमकां ट्रस्टी जावन ह्या पटी मॅनेजिंग ट्रस्टी जावन एक काम करचें मनान तो त्या वॉलंटियरिंगाचेच अशा पुरो जाल्यार एक दोन्ही जबाबदार तुमकां दोन्ही जबाबदार आसा ह्या पटी कशी मॅनेज करता सची रात्री पाल्ली पळयल्यार हांगा आसता तुमी कशी तें मॅनेज करताची म्हूण प्रथम जावन देवाक स्वाम्याक उडगास कोरून वंदन कोरून नित्य ऑफ GSB ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही सकट जन वीक्षण करता आसाची नित्य ऑफ GSB संस्थेक सर्व टिमाक रथोत्सवाचे हार्दिक शुभाशय सांगताची कार्यक्रम तुम्ही चंद जावन दिला मस्त जन हे पावता आसा देश विदेश पावता आसा ताचे मस्त कृतज्ञ जावन आसा धन्य कसं म्हळ्यार तुम्ही सांगला म्हणके हे कार्यक्रम कशे जाता म्हूण आमी करता कसले ना सकट जन ह्या नमन्याचे आमकां कॉपरेशन दिवन चंद करून आम्ही सांगितलं ऐकताना आम्ही जबाबदारी घेवची व्हड विशय नाही जाता आमी पळोवच्या पोराची आमगेले हांगा कसलेय पार्ट ना सकट जन वॉलंटियर जेव्हा समाज बांधव जेव्हा सलवार सहकार जावन इतली उमेदीर इतले जनान येवन करतना आमकां कसले व्हड विशय न्ही म्हूण दिसता देवान कसं कीच आमकां आमगेल्या मालगड्यान केलेले सेवे निमित्ती हें एक भाग्य दिला जाल्यार आतां एक जबाबदारी चड आसा पळय जाल्यार त्या कसले एक व्हड विशय म्हणून म्हाका येदल ते मना वचन कसले म्हळ्यार सकटाल कॉपरेशन व्हड हांव आज ते सांगिल्लें कोणेय कच्चे न्ही म्हूण सांगनी तनुमान धनान सकट जनांनी सहकार दिला ते सहकार तुमी सकट जन दिले न्ही देवाल दया हाजी भितरी परिपूर्ण जावन आसा ताज्यान खंयच्याय विशयांत आमकां देवान मस्त उमेद दिला हे करचे विशया खातीर जावन ते एक प्रेरेपणारी देवाले स्वाम्याले आनी ताका प्रेरेपण जावन सकट जनाला उमेदेरी सकट जन सहकारारी ही एक व्हड जबाबदारी देवान चंदकोन करता सल केला तेच विशयांत भारी संतोष धन्यवाद कृष्ण माम अशीची म्हळ्यार ही जनाल एक रेस्पॉन्स पळयल्यार ह्या वर्सा म्हळ्यार मस्त जन तांकां एक आशिश येयले विकेंड आयल्यार कामाक रज घालून येवन देवाली सेव करीता म्हणून आनी मस्त जनां पळयतना तांकां एक शुभाशय दिवचे की कसं सांगतात तांकां एक कसं म्हळ्यार आमी मॅनेजमेंटान जेव्हा एक दुड्ड दिता म्हणून सांग करचे व्हड विशय न्ही जनरल पार्टिसिपेशन असलें मात्र आतां जनरल पार्टिसिपेशन कसलें इम्पॉर्टन्स म्हणून तुमी एक मिडिया आसा
तुम्ही कसा पळयता कितले खर्च केला रे तांकां लायक कितले येता कितले जाण आमकां सपोर्ट करता त्या तसले विशय येता तुमकां कशी उमेद येता की तशीच आमकां जाले तितले जनान मस्त येवन जाल्यार आपण बारे संतोष 2-3 वर्सां कोरोना निमित्ती मस्त जनाक भाग घेवचे जाय न्ही जाल्यार आपण 3 दिवस आमकां लायक रेस्पॉन्स मेळ्ळा आनी प्रत्येक मनशान भाग घेतला अशें मुखार सनू आमगेल्या यावत्तो कार्यक्रमांत आनीक मस्त जनान भाग घेवता तशें जावन आमगेल्या समाजांत एक ऐक्यमत्य येवन आमगेल्या देवाल सान्निध्य वाडून सगळे जनाक एक बरें जावका म्हणून मस्त एक इच्छा आसा असले एक संतोष देवान आमकां दिवका म्हणून देवाला ह्या संदर्भाचारी मागता आनी फाय परा रथोत्सव आसा उबरत आसा अंतय जालें तितले मस्त जनान येवन भाग गेल्ले म्हणजे जाल्यार आमकां एक मॅनेजमेंटाक मस्त संतोश तशी तुमकांय मिडिया तुमी मस्त कश्ट पावन रिले करता आसाची तुमकांय आमी मस्त धन्यवाद दिताची आनी असले कार्यक्रम दिवन आतां तुमी मिडिया दिले निमित्त ಸ್ವಲ್ಪ जन पूण मना वता आमी एक लाईव्ह ते पळोवका म्हण सांगून असले एक तुमगेले मिडिया थ्रू जेवा जनान जेवा हांगा येवन आनीकय आमगेल्या देवस्थानांत चांग कार्यक्रम जावन विशेष कार्यक्रम जावन जनान अशी संतोषान येवन आमकां बरें जाल्लें म्हळ्यार किर्ती आमगेले देवा येवं तशें जावं म्हण सांगून ह्या संदर्भात देवाले मागून घेता धन्यवाद कृष्ण धन्यवाद ಯೂತ್ ಆಫ್ GSB ಕೊಡಿಯಲ್ ತೆರಾಚೆ ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಪಳೈತ ಸಚಿ ಮೇಗಲೊಟ್ಟು ಕಿರಣ್
समस्तं हेम विभावसोः अनंत पुण्य फलद मदश्रान्ति प्रचले दाना गोत्रेभ्यः ब्राह्मणेभ्यः हिरण्य दक्षिणा प्रदानं गोविंद्रावरुणासो मनसमुद्रप्तमाय स्फुटदामानरत्नं प्रजापुष्टिभूतमस्मासुरत्नं दीर्घाकर्पजतनायोः
Yes,
वेळारी व्हिडिओग्राफी आणि फोटोग्राफी संपूर्ण जाऊन निश्चित केल्यानंतर काही जाऊन मोबाईल आणि सिंगल फोटो काढू लागते जो कोणी कॅमेरा येऊन फोटो काढू कॅमेरा आणि फोटो आणि व्हिडिओग्राफी मध्ये संपूर्ण जाऊन निश्चित केल्यानंतर सर्व जण नाही होता हाय हॉटस्टार दिवस देवाचं अभिषेक करता असताना अभिषेक प्रारंभ वेळा जेव्हा तदनंतर झाली व्हिडिओग्राफी आणि फोटोग्राफी संपूर्ण जाऊन निश्चित केल्यानंतर सर्व जणांनी सहकार देऊन श्री हरिगुरु कृपे कपातच्या कमल संघाची विनंती करतात. त्यानंतर महाराष्ट्र जिल्ह्याची जवळजवळ 2024 प्रगपेटे उत्सवाचा देवाला पॅन्टेचे सवारी होताना पांगणा पालकेरीची वच्चे प्रश्न जाऊच्यात देवानंतर त्या भाग्य दिलेलं आणि सर्वांनी संस्कृत जाती इथले अत्याधिक जाऊन पांगणारकी दुड्डुके देणेग देऊन पांगणाचे लक्के कार्यक्रम संपूर्ण जाऊन देवाला येऊ दिवस प्रगपेटे उत्सव होताना पांगणा केरी बैसून पेंटे सवारी होती अथवा पुढचं सौभाग्य देवा दिलेलं दही दोन सर्वांनी अत्याधिक देणगी देऊन हरिगुरु कृपेच्या पात्र प्रमाण तुमच्यासाठी विनंती करतात. प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा
वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां मम इष्टदेव
श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने। अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने। अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने। अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने। अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो। अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो। पाहि मां मम इष्टदेवा। श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। वारिजापते अघ परिहारने। वारि सुदुरिता दया पारवारने। वारिजापते अघ परिहारने। वारि सुदुरिता दया पारवारने। वारि जनाभा करुणा वारिधिये। वारि जनाभा वारि जनाभा करुणा वारिधिये। वारि जनाभा करुणा वारिधिये। वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये। वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये। पाहि मां मम इष्टदेवा। श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा। पाहि मां मम इष्टदेवा। श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश। वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द। वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द। वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द। वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कट
सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ
जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ
ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧಿ ವರದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ
ಕೇಳಿಸ್ತಿದೆ. चारी दिवस उत्सव ललकेरी भारी चंद शिंगाराल तस ललकी हे श्रृंगारू पळोचकाची अनेक जन सांतेराक ब्रगबेटेक रुपये ललकीरी या एक श्रृंगार स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल देवीवन पविलस आणि सोलपणाची ब्रगबेटा एक कस विधिविधान की ते प्रारंभ जाता पुराधीशाले स्मरण कोरुयाची देव श्रीनिवासु त्या रुपये लल आसीन जाऊन आता डोंगर केरी कट्टे आता मी कसं पळयता आसा की हाका डोंगर केरी कट्ट्या म्हणचे डोंगर केरी कट्ट्याला येऊन देवी पवली आसा ह्याची स्थळांतू ब्रगबेटे उत्सव आता चलू आसा आमी सोलपणाची आमगेल्या काशी मठाधीश परपूज्य संयमेंद्र तीर्थ स्वामी हंगा येवन हंगा तांगेली उपस्थिती इरिची ब्रगबेटा उत्सव चलचा आसा या सकड दृश्य पळोवचा आसाची कष्ट दूर करता लो स्वामी हो भक्तांका आराध्य देव हो कष्ट दूर करता लो स्वामी स्वयंसेवक खान मारनु हंगा श्रीनिवास देव ललकेरी रुपये ललकेरी आसीन जावनु
आरोड जावन हांगा डोंगरकेरी कट्टाळे येवन पाविलस आनी ब्रगबेट मजनान पळोवन अशें पुरो जाल्यार कोण पळयनी की देश विदेशांतल्यान आमगेले सीधा प्रसार मूलक तुमी पळयता आसची तुमकां हे सीधा प्रसार मूलक ब्रगबेटा तुमी अशेल कडेन तुलानाची पळोवचे एक अवकाश यूथ ऑफ GSB तुला तुमकां मेळटा आसा पळया लालकी श्रृंगार तुमी विज्युअल्सान पळोवन अशें पुरोची लालकी श्रृंगारी चंद रितीरी श्रृंगार तसं लालकी तुमी आतां पळयता आसची ready?
ಫುಲ್ ಐ ಎಲ್ಲ ಕೇಳಿಸ್ತಲ್ಲ, ಸರಿ ಕೇಳಿಸ್ತಲ್ಲ. ಏನಪ್ಪ ಅದು ಚಾನ್ಸಲ್ವೇ?
ಯಾವುದು ಮೈತ್ರಿ ಅಗರಬತ್ತಿ ಹೇಳೋದು ಮಣಿ ಅಗರಬತ್ತಿ ಇದೆಲ್ಲ ತೋರಿಸ್ಕೊಬ್ರ ಅದೆಲ್ಲ ಇದೆಲ್ಲ ಹಾಕಿಸ್ಕೊಬ್ರ. ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗುಳುಸ ಲೋಕದ ಸೇವು ವಾಸುದೇವಾ ನಂದನಂದನ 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 ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ
ಅದು ಮೊನ್ನೆ ನನಗೆ ವಾಯ್ಸ್ ನಮಗೆ ಕಳಿಸ್ರೆ ಒಂದು ಕಡೆಗೆ ಯಾಕಂದರೆ ಬ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಕಟ್ಟೋದು स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र श्री संयमीन्द्र करुणा
सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मन्दिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण
तेरू एक व्हड एक्सपिरियन्स म्हणका म्हळ्यार कितले की कोटी जनांक एकल्याक तसाल एक जबाबदारी मेळचे आनी हें सेव करचें कितले खूश आसा मनाक म्हणून. ಪುರಾಣಕ್ಕೆ ನಮಸ್ಕಾರ ಫಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ರಥೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ಶುಭಾಶಯಗಳು ಪುರಾಣಕ್ಕೆ हें मिगेले एक भाग्य म्हणून सांगू इच्छे पावता इता म्हळ्यार हें आमगेले देव आमगेले कुटुंब येतो आयलेलो ते ವೆಂಕಟರಮಣ आमगेले मठांतू बाप्पाई मठांतू 7 वर्स आशिल्लो 1797 to 804 आमगेले मठांतू आशिल्लो तशें 804 दवसान 10 जणां ಒಟ್ಟುಕೊಂಡು विभूदन स्वाम्याला आमी वचून तेन्ना स्वाम्यान सांगिल्लें प्रतिश्ठ करता तुम्ही म्हणून तशी आमी हांगा देवस्थान तेन्ना 10 जणां ಒಟ್ಟುಕೊಂಡು प्रतिश्ठ केलेलें 821 रथोत्सव रथ स्टार्ट जालो पयर ते 2021 200 वर्स जालें ह्या वर्स पयर इलेक्शन राबोवन म्हाका जनान विन करेलें मिगेले एक कसं म्हणचे ताणें म्हाका हाडयल म्हूण हांव सांगू इच्छे पावता. तुमकां मेन बिझनेस एक कडेन बिझनेस आनी कडेन देवस्थान हें इथं निमगूच म्हळ्यार हांवें प्रतिपटी निमगितच ना व्यारांत आशिल्लें न्ही व्यारूच आसता म्हाका येवचें जायना मस्त कश्ट जाता म्हणून जाल्यार तुमी दोनी मॅनेज करून वता आसाची आमगेले जनाक एक टिप दिवची जाल्यार म्हळ्यार तांणी देवस्थानां काम करची म्हूण कसं सांगता. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सुरेख म्हणलें स्वाम्या चातुर्मास सुरेश फुडें म्हणलें तुका न्ही फूल बिजी वय तेन्ना हांव दोन जबाबदार आमगेले 2 पेट्रोल पंप आसा हांव तेन्ना जाणा सांगलें मिगेल मनाशें सांगचें हांवें तांकां सांगलां हांवें 2 पेट्रोल पंपाक एक पेट्रोल पंप आमगेले काळीमर्दन कृष्ण आमगेले घरा देवतो इश्टदेव ताका पळोवच्याक हांव तेन्ना म्हणा एक आमगेले ವೆಂಕಟರಮಣ 2 कडेन आमकां आमगेले देव 2 पेट्रोल आमगेले देव पळयता मागीर आमकां कश्ट जाता वय कसं हांव म्हणा मात मॅनेज करका आमी यंगस्टर मिगेल प्रकार आतां 1804 दवसान प्रतिश्ठ जालें तेन्ना आमगेले ट्रस्टी आमगेले फॅमिली परमनंट ट्रस्टी आशिल्ली आतां इलेक्शनां विन जाला हांव मात 200 आतां 19th year आय एम द यंगेस्ट ट्रस्टी वेन आय बिकेम ट्रस्टी आय वॉज 44 years तशें हांव म्हणचें यंगस्टरान मुखार येवं काय ट्रस्टी नाका म्हूण म्हाका येयला फस्ट घेतांचे हें जालें हांव म्हणा हांवें बिल्ला दत्तकी ना म्हूण मात म्हाका हांव जावन आयलेलें न्ही म्हाका ವೆಂಕಟರಮಣಾन जावको म्हूण आमगेले कुटुंब बाप्पय तें जावको म्हूण म्हाका ವೆಂಕಟರಮಣ हाडयलेलें हांव म्हाका मन जावन आयलेलें न्ही ताण म्हाका येवका आमगेले कुटुंब येवका म्हूण ताण म्हाका कसकी प्रेरण दिवन तूं करका म्हूण म्हाका मनाक कसकी दिसून हांव जालो ट्रस्टी जालो तशें पूर्ण सांचे एका हांवें तुमी पूर यंगस्टरां मुखार येवका आमी नाका म्हळ्यार मुखारसून कोण मेरे आनी यंगस्टरान हें जावका तशें आमगेले एक अभिप्राय. मस्त धन्यवाद किरण अण्णा थँक्यू. यूथ ऑफ GS बेरी कोडयाल तराचे सीधा प्रसार पळयता आसाची जेवणाची तुमी समाराधनाचे एक व्हिडिओ पळयले ते पळोवका जाल्यार एक मेन जबाबदार कसं म्हळ्यार सप्लाय चेन सप्लाय करेक्ट आसुका पुरा कडेन वच्चे करेक्ट वचुका तें एक व्हड जबाबदारी आनी घेवचें प्रति वर्स सांगिला उलयता हांव तांगेले एक सेव कशी म्हळ्यार ते परफेक्ट सेवा म्हळ्यार करेक्ट वता खंय चड उणी जायना. ह्या पटी आपास आमी काली पळयल्यार जन कंडापटे म्हळ्यार विकेंड येवन मस्त जन येताची तुमकां जबाबदारी चड जाता हें एक कितले खूश आसा म्हणून हांव निमगोचें हें सेव करता जाल्यार एक भाग्याचें तें कितले खूश आसा मनाक. कल्याणाद्भुतगात्राय कामेतार्थप्रदायिने श्रीमद् वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. हे तागेले आमी वैभव म्हणून सांगिता आमी लेखनाची कितली ज्ञान हांगा येवच्या पुरवून प्रति वर्स ज्ञान चडता आसा ह्या फाटी ताज्या पशी चड आमी लेखेला पशी चड ज्ञान येयल्या हांगा कळ्ळां ना तशें हांव परगांव कोण हांगा येवन हें केलें ताका आमी पुरो भाव जावन आमी सिद्धत आमी कोण घेताची आमकां सादारण अंदाज कळटा एक खंयचे दीस रज आसा खंय दीस ज्ञान चड आसा पुरो म्हणून सांगून ह्या फाटी सगळे 2-3 दीस रज चड निमताना ताज्या पयशे आमकां 25% आमकां चड जाला जाल्यार आमी सुरेख प्रिपरेशन जाल्या निमतान आमकां एक तोंद एक जायना ते देवाल अनुग्रह आमकां कळ्ळां. आज इथं 18,000 पेटी केला म्हणजे 22,000 जन जोईत पाय 22,000 पेटी 25,000 जन जोईत पाय जन येताची म्हळ्यार आमकां एक दृढ विश्वास आसा जनांनी एक देवाल प्रसाद जेवका म्हळ्यार एक तांगेले मना आसा आमगेल्या पयशे चड हुस्को तांकां आसा तांणी पळय जाची अनेक परिस्थिती तेर केन्ना येता म्हूण सांगून ताका समजून तांणी प्रिपेर जावन आसताची तांणी प्रिपेरेशन जाता आमी तितले प्रिपेर जावन आसता इतले जाण येवच्या पुरो ताका समजून आमी एक तयार जावका म्हूण सांगून ताजे प्रकार जाता आसा कळ्ळें दोळ आमी कसं नाही की जाल्यार ना उणेपण येयला त्या पुरो ವೆಂಕಟರಮಣाला एक अनुग्रह म्हणून आमी सांगिता. आनी हेका ना हांव एक तुगेलो क्वेश्चन निमगोचे कसानाक म्हळ्यार आतां सनसान चेरडवान जॉइन जावका असल डिपार्टमेंटाक आनी तूं फस्ट खंयच्या डिपार्टमेंटाक जॉइन जाल्लो तदन कसं काम करता आशिल्लो आत्तां कसं करता आसा म्हळ्यार सप्लाय एक डायरेक्ट येवीत की वाणूची मागीर येवका की तें ಸ್ವಲ್ಪ सांगल्यार नेक्स्ट जनरेशनाक कळटा म्हूण. हांव सुरेख देवाल कांट येशिल्ले तेन्ना मर्गी नाशिल्ले शिताची कांटी क्लीन करून ते हे करून धुवन मागीर उश्ट्यापान काडचें आयलें ताजे नंतर सप्लाय करचें आयलें ताजे नंतर वाडलें मागीर म्हाका
वय मेन याका देवान एक बागी दिले ह्या टायमार आमी बुवा वैकुंठ बाप्पाला आमी उडगास काडूंक आमकां पुराय ट्रेन करून आमकां तयार केल्ले तेन्ना इतली वॉलंटियर्स पूण ना आसली लिमिटेड नंबर ऑफ वॉलंटियर्स तेन्ना ताणेची पुरा जबाबदार ताकाची त्या कुवाळ्यांक जेवो त्याचे तुका सकाळी कांतूरचें जेवो नंतर राखूड तोग काडचें जेवो कांद मार जेवो कसं जाल्यार तागेली लिडरशीप आमकां ताण आसतील तर आमकां खंयचेय विशय तशें आमकां वेल ट्रेन केला ताण आमकां तागील आजीर आमी चलता आसाची तागील उडगास आमी प्रति तेरा भितर आमी काडता आसाची मुखार सोन आमगेले मागशीची दिनकर आनी गणपत तांणी रेडी जाल्ल्याची आमकां प्रायदात आसा तांणी रेडी जाले मुखार आमकां म्हळ्यार देव अशी अनुग्रह दिले केलो म्हणजे गोतना आनी की आमी कितलो वर्स आमी सेवा करता समजून सेवा करचें मन आसा तें ताका समजावन तें आरोग्य की हें पुरो ताण दिवचें प्रति पटेलेकचें नेक्स्ट इयर आमच्यान जातकीर जाल्यार त्या टायमाक तो आपयता तुगेली सेवा करी हांव वस म्हणटा त्या ताणें चलासोन दिला आनी आमकां तशी चलासोन दिता म्हणून मेळच मस्त धन्यवाद उलयल्या खातीर थँक्यू GSB का इतलें व्हड काम करचें पळय आमकां एक संतोशा विशय तांकां सुरेख आमी कृतज्ञता दितात हांगा म्हणणे वर्ल्ड वायडा भितर मस्त लोक पळयता आसताची तांकां हांगा येवन खुद्द पळोवचें जायना कळना तांणी लागताचे आमकां पळोवंक आशिल्लें वचूंक आशिल्लें आमकां वैभव पळोवचें जायना आमकां सांगून तें यूथ ऑफ GSB 13 कार्यक्रम म्हणणे मौन जेवचे जेव्हा इंडिया भितर खंयचे परगांवां खंयचे कार्यक्रम आसला स्वामी कंप्लीट हरिद्वाराचे हांगा कंप्लीट लाईव्ह तुमी दाखयता कसं कार्यक्रम जाता देवस्थानाचे त्या देवस्थानाचे कार्यक्रम पुरा तांणी करून सगळे वर्ल्ड वायड पळोवता तशी तांकां एक अनुग्रह दिलो सर आज ये पाई शनिवार जावन रथोत्सव आयला वेंकटरमणाले दीस होते ते निमती आयतार ओकोळ आयला ते निमती शनिवार आनी आयतार आमी लेखिल्ल्या पयशी ज्यान चड येता म्हणून लेखन म्हणजे आमकां एक विश्वास आसा बायची दीस आनी तुमी सगळे वर्ल्ड वायड दाखयले ते तांकां वर्ल्ड आशिल्ले तांकां येवचे वर्स आमी पूण येवका म्हळ्यार एक उमेद येता हे पळयताना तांणी येवन तांणी पार्टिसिपेट करून तांणी तें पळोवका तांणी हांगा राबोवन पळोवका म्हणून आमी तें ताजे कितें आमी मस्त थँक्स आमी सांगता धन्यवाद थँक्यू यूथ ऑफ GSB री कोडियाल तेराचे सीधा प्रसार पळयता आसाची अग्रसाळ्याचे एक व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल तेरा टायमार पूण माम मिगालोट आसा पूण माम कितली वर्स देखून अग्रसाळ्यांत एक सेव करता आसा तुमकां फुडें आतां मस्त चेंज जाला अग्रसाळे मस्त डेवलप जाला आनी कशें जावं का तशें केला कसं सांगताची तदन देखून सेव केलेले आत्ता काही सेवा कसं सांगता 10 वर्स प्रायर हांव हांगा आयला मे ल्हान हांगा अशें जाल्यार हें अग्रसाळे उपसूच्या गांवां सादारण एक 20 वर्स म्हणटना दमणा अंतणा सिन्नणपूर आशिल्ल्या अडिगे तांगे लोट आमी काम करता आशिल्ले मागीर तशें जातना आज एक 20 वर्स देखून वापस हांव उपसूच्या मेजन जाल्ला तितले देवा सेव करता आसा कळना आनी हें देवस्थाना कशें म्हळ्यार फूड देखून कशें चोल आयला तेंच प्रकार मालगड्यान घालन दिलेले हाजेरय वता आसा कळना विंगड पुरा हें देवान आमकां मुखार सून व्हरका म्हूण देवा लागीं मागता आनी आत्तां कितले प्राय तुमकां म्हाका ते 72 वर्स कळना आत्तां कळ्ळें यंगस्टर्स इथे कितली जन येताची म्हणून तुमगेल पुरा उत्साहाची मेन खंडीत तांतू आनीक चेरक्यान मस्त उमेद करून आमगेलें हें कामाक हांगा येवका आनीक वैभवान रथोत्सव आमगे वर्स जावं देवान वेंकटरमणान करून दिवका म्हूण देवाला मागता धन्यवाद तशेंच मुकुंदणाक आतां ऑडियन्स पळयतना लेखताची इतले व्यार आसल्यार व्यार पुराय 5 दीस त्या सायडाकाची कितली वर्स देखून अशी सेव करूं स्टार्ट केल्ले आनी बिझनेस आनी हें मॅनेज कशें करताची म्हणून म्हळ्यार मस्त जनाक हें मोटिवेट जावं म्हणून यंगस्टर्स पुरा आतां काम आसा व्यार आसा म्हणून तांणी तांगेले वता आसा तांकां मोटिवेट जावं म्हणून हे प्रश्न तुमगे लागीं 34 इयर्स जाले हांव 13 इयर्सान स्टार्ट केला आज्यान हांगा उपसूच्या स्टार्ट आसतील मला आज्यो सो ताजे नंतर आज्यान एक 60-65 इयर्स केला मन्नाल बाप्पा మరి అన్న టిల్ ద ఏజ్ ఆఫ్ 78 ఇయర్స్ అన్న ఉప్సిల మరి అన్న యాక్సిಡೆಂಟ್ ಜಾರ್ಜ್ ಪಡೆ 1 ವರ್ಷ ಪೂರ್ತಿ ಅನ್ನ ಕೆಲ್ಲ ಲಾಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಅಪ್ತಶಿಲ ಸೊ ಅನ್ನಲ್ಲ ಒಟ್ಟು ಕೊರ್ಚೆ ಸೊ ತೇರು ಮಾಡಲ್ಲ मी पुरा सायड आदोवन येवक येता सो पूर तेंच्यारके खंय आसला रे ऑल ओवर द वर्ल्ड तेर म्हणून येताची आनी नॉर्मली पूर कडेन उणी येता जन येवची पुरा वॉलंटियर्स हांगा वर्स चड जाता आसाची त्या एक आमगेल्या वेंकटरमणाल दया आनी सुरेश अण्णाला हांव कसं क्वेश्चन निमगोचें म्हळ्यार एक डिपार्टमेंट सर्व का म्हूण आश आसता सनप्रायार देखून एकल्याक वाडुका म्हूण वचुका सप्लाय वचुका उपसोच वचुका तुमी हांगा येवन पावलीच कसं नाही रिजन आस की कोणाकय पळोवन हांगा आसल्यार बेस्ट म्हूण लेखली की कसं तें
मिगेल विषय सांगची म्हणून जाल्यार री हांव सादारण एक 1990 देखून वाडो रप्त आशिल्लो जाल्यार हांव सुरवेक शृंगेरी म्हणून एक वार्ड आसा एक झोन आसा वार्ड म्हळ्यार झोन मस्त बस्ती शृंगेरी सतीश नायकू दंबेकल्लू राजा हांगा नागनगड्डे राजांगण आचार्य मठ मम्माई देवस्थान अशी इतले आनी ऑफिसां माळी तशी एक शृंगेरी म्हळ्यार एक झोन तूं रप्त आशिल्लें जीर्णोद्धारा नंतर कसं जाल्लें म्हळ्यार ते झोनचे सांज जाल्लें म्हळ्यार ते जीर्णोद्धार वेळार ಸ್ವಲ್ಪ आमकां अनअनुकूल जाल्लें वॉलंटियर्स चड जाल्लीची म्हळ्यार खातीर पूण जाणांनी सांगलें उपसूचे कडेन यो म्हूण सांगलें पब माम आशिल्लो ताणें कसं सांगल्यार आमी तशें हांगा येवन एक 10-15 वर्सां करून आमी हांगा काम करता आसाचे हांगाचे एक विशय कसो जालें म्हळ्यार हांगा एक क्रम आसा कूड दुखून कशी अमके रितीन करचें म्हण एक तेंचे प्रकार वचचे इतले गटार उपसोवचे इतले टायमार उपसोवचे ताका कसलेय चेंजीस ना ते मलगडान घाल घेतले एक विशय येता तशी वता आसा आतां नव चारकी मस्त अट्रॅक्ट जाता आसाची सप्लाय इंतू तांणी देखून आतां जॉयन जाता बारीक खुशी विशय वेंकटरमणा विशय एक 2 उतरां सांगता ह्यो सगळो महोत्सव वीर वेंकटेशालय वैभव वर्स विजृंभणेर सकट जात्तर आसा विभुदेंतीर स्वाम्यान प्रतिश्ठ करून दिलेलो आमगेलो देव आमगेल्या गांवां आयिल्लो कोड्यालाक हांगा येयलो तो देव मागीर आमकां बरें करता गेला तशीच वर्स वर्स ह्या रथोत्सव वैभव चडला सुदीन स्वाम्यान शिष्य समिती येवन पुनर्प्रतिश्ठ जाल्ले ताजे नंतर तो वैभव भारी वाडलो तशीच वॉलंटियर फोर्स फुडें देखून आशिल्ले जाल्यार आत्तां कसं म्हळ्यार उत्साह आनीक चड जाला सन्न चेडून तुम पळोवन आसया पुरो तांणी अट्रॅक्ट जात्तर आसाची तो देव हांगे एक फावटी विश्वास पुरो जाल्यार कसं म्हळ्यार हांगे येवन काम केल्लें म्हण जाल्यार देव आमकां बरें करता म्हळ्यार एक विश्वास सगळ्यांक आसा त्या विश्वासार पुरो जन काम करता पुरो जनाक तो देव प्रेरण दिता आमी कसलें करची ना ते पर ऑटोमॅटीक जाता मलगड कसं की एक गाल घेतिल्लो आसा ताजे प्रकार आमी वचचे तशी निगेले एक 2 उतरां सांगून आनी एक प्रश्न नेमून सोडता कटार उपसिताना आमी व्हिडिओ पुरा दाखयला पळयतना जनाल कमेंट अशा बरो पळयतना खंयच्यो कसं नाही लागल्यार तितले किटकीट आसा म्हळ्यार व्हिडिओन तूं कळटा तितले किटकिटी म्हणून तसल कसं नाही इन्स्टन्सीस जाल्यार कसं ते देवाल वैरी भार घाल करची वय कशी ते खंडित एद्दोळताय हांगा देवान राखला प्रत्येकला राखला तुम्ही सांगेल विषय करेक्ट उसळता आंगार पडता येता कसलेय जायना पांय आसना ताजे विशयूय आसना पूण जाणान काली सांगला कसले एक उसळ्ळे म्हणले काय अशें केलें जाल्लें ताज्या वयले कसलें आमी करूं ना मागीर तो पळोवन घेता गायसो करूं ना बोब मारूं ना कसलेंय म्हण काली सांगेल मात्र ते विशय ते सत्य खंडीत सत्य आनी आनी मुखार जाल्यार ते विश्वास आसा देव चलासून घेता आनी मुखावेल जनरेशनान अंत येवका अंत कसलेय भंय आसचे ना म्हणून म्हगेले एक अनुभव हांव सांगता धन्यवाद पुरो जाणां यूथ ऑफ GSB कोडियालतेराचे सीधा प्रसार पळयता आसाची आतां एक शित्ताचे एक डिपार्टमेंट आसा शित्ताक म्हणून एक डिपार्टमेंट की म्हणून इतली जाणां पळयता आसा ಎದ್ದೊಳಕೈ ಚಿತ್ತಾಚಕ ಆದಕ್ಕೆ 50 ವರ್ಷಕ್ಕೂ ಸಾಧಾರಣ ಆಸವ ತೊಂದರೆ ಗಮ್ಮತ್ತೆ ಎರಡು ಪುರ ಸಮ ಮಿಗಲೊಟ್ಟು ಮೇಲೆ ಚಂದ್ರಣ್ಣ ಮಣ್ಮಕ್ಕ ಸಾನ್ಕೋರ್ ಕೆಲ್ತಾಚಿ गंमतेरी आणि शिताची कशी स्टार्ट जाता म्हणून आणि सांतराक एक स्पेशालिटी म्हळ्यार चित्रान्नय आसा कसं सांगता आज डबल आट म्हणटा आमी ताका आमी तशें चित्रान्न वेगळं शीत वेगळं पुढे भायर आशिल्लें आतां हांव लागीं कोर घेवन आयला तर ते समजता ತೊಂದರೆ ಏಸು ಥोडे गडबड जाता जाग जवळ येस तांचो सुदाच आणि जनाल अंदाज कशी कळटा म्हणून काल 16,000 जन आयली काय कशी कळटा कोण कशी म्हळ्यार एका दिसा 10,000 11,000 जनां पेटी दोन्ही दीस सदां एक डे पळोवन चडून आसता करताची तिनी दीस पास एका दिसाच येता हक्केत सदां 30-32 ಮೂಡೋ चित्रान समेत ये जाता ಹೊಡ್ತಾರೆ तितले येता सादारण हाका म्हळ्यार 7-8 मोड्याचें चित्रान आसा बरला तुका चित्ताक वता फुल आसता मस्त खुश जालें चंद्रಣ್ಣ तुमगेले उमेद पळयतना तुमगेले टीम सगळेच एनर्जेटीक आसा सो खुशी तांकां हांव लागीं आसता तांकां एक समाधान आसता म्हाका मकर करून तांकां लायक जाता हांव काम करूंक घेवचें वेंकटेश महाप्रभु की आपद बांधव चरणारविंद गोविंदा धन्यवाद पुरो जनाक थँक्यू विभो वेंकटेशा यूथ ऑफ GSB सीधा प्रसार पळयता आसाची आज सांतेरू लालकी उत्सव पळोवचेच एक बारी खुशी म्हगेलो रघुरामण आसा रघुरामण एक लालकी पळोवचे चंदाई
मस्त चंद पळयता वत्ताना आज अलंकारू या वर्साच्या अलंकाराचे विषय सांगचे जाल्यार आमगेलो ऑडियन्स सांगा तांणी तयार करूनच उलयता म्हणून एक ओपोलेला सांगायचे तयार म्हण करचें कसं जालें ना देव कसं की मनां तूं एक आयडिया म्हणटा आमी ते दिता प्लॅन करूं ना लास्ट मोमेंट कसं कितें जाता वाटतं नवें एक नमुने डिझायन जाता हे देवाले हांव करचें कांय ना तुमगेला वर्स आमी उलयता न्ही तुमी सांगू आसता ते फुल्लाचे करचे म्हळ्यार मना येवका ते फूल डिझायन कसं नाही येवका न्हू मनाक ह्या वर्स कसं पुरा फूल हाडयला खंय दोन पुरा हाडयला केन्नाय मणकेची ह्या मोगार चड यूज केला मोगार चड प्रतिनिधी दिला आनी हे कशें म्हळ्यार आमी आतां प्रतिपटी केल्लें करचें म्हण आमकां न्ही एक पळयतलें एक आनी आमगे लायक प्रती गांवचे पळयताचे मंगुडा कसं केला म्हणून तशी देवान कशें की मना दिला प्रेरणा तशी हांव केला एक लास्ट प्रश्न निमून सोडता खंयचेय अलंकार आसला ते वारडी कशा पुरो खंयचेय अलंकार करचे जाल्यार टेन्शन तितलें आसता हें देवाले 1000 लक्ष जनांनी पळोवचें तसलें प्रेशर आसून करता की टेन्शन सोडता की कसं नाही प्रेशर ना जाल्यार थोडें टेन्शन आसता कसं म्हळ्यार खंयचेय गांव आसलें ना हें आमकां लाल किशनगौर मेलचे खाली 1.5 घंटो हे खंयचेय गांवाना मागीर आतां लालकी मेळटा 5:30 जाता आतां 7 ಹೊತ್ತು जाले आमगे सादारण 95% जाले ಒಟ್ಟು 1.5 ಗಂಟೆ मेलचे म्हाका तेंच एक टेन्शन थँक्यू रघुरमण उलयले खातीर धन्यवाद इतली वेळ तुम्ही ललकीचे व्हिडिओ पळयले भारी चंद अलंकारू आणि स्वल्प वेळानच ನೇರ ಪ್ರಸಾರಾರಿ तुम्ही पळयत यूथ ऑफ GSB रे सीधा प्रसार तुम्ही पळयता आसाची आता राजांगणांत आमी आसाची मस्त जनांना बसशीत असल कॅपॅसिटी अशी जागो म्हळ्यार हे प्रदेश हय नागनकट्टे या इतले एक जबाबदारी मस्त वर्ष कोणी सेव करता असायची पळयल्यार मस्त वॉलंटियर्स आसाचे कसं सांगतात ह्या विषय वीर वेंकटेशाला एका अनुग्रहा निमित्त इतल्याच्यान करून आमी करता आसाची सादारण हांगा 1300 ते जन बसताची एक्चुअली आमगेले MLA वेदेवास कामां जाल्यार वयसून घेतल्या तशें करून तागेल्या मुतुवरचेर आमी करता आसाची आमी कितले सर्वीस दिता म्हळ्यार जनांक कसो नाही प्रॉब्लेम येनाशी कसो विशय तोंदरे नाशी चंद करून मांडून करता आसता आमी आणि नरेश प्रभू इथे काय हंगिला उल्लयत म्हळ्यार इतले आज वॉलंटियर सेड जाता म्हळ्यार तांगेला एक मोगान उल्लोचे सन्न चेरडवान येताना तांगेलोट एक ऍक्टिव्हिटी अशा पुरो तांगे एक तिलक लावचे हे पुरा एक ऍक्टिव्हिटी करचे हांगा तशें जावन मस्त जावन येवन सर्वताच म्हळ्यार खुशी आसा तांकां वॉलंटियर जावचे हांगा येवन राबू का म्हूण कितले तुका कितले मनाक खुशी आसा म्हूण इतली एक सेव करचे हांगा फस्ट एक दोन्ही पटी कशी म्हणून म्हळ्यार चेडवांक वाडू दिवचे म्हळ्यार 5 क्लास 6 क्लास फस्ट राबता जाल्यार पुरो हांगा येताची फस्ट म्हळ्यार तांगेले फ्रेंड्स आतां आपोवन घेवन येताची म्हळ्यार ते फस्ट 2 वेळा वाडू मेळटा म्हणून सांगून व्हड्डा सायडार राबयता हांव दिताना कटर दिताना व्हड्डा सायडार राबपाचें म्हणून सांगून चेडवांक दिवचे फस्ट 2 वेळा व्हड्ड सांगताचे आमकां नांव म्हणून सांगून चेडवांक एक वाडूक एक आमी तयारी करता तशें जावन जाल्यार निमते आमी फस्ट चेडवान दिवन मागीर 2 वेळा जाता मागीर कोणी चेडवानाची एक ब्लॅक कोण एक 4 जण आसताची मागीर व्हड्डाची एक ट्रेनिंग जाता हांगा फुल्ल वय फुल ट्रेनिंग जाता वाडूक आमगेल्या लायनार एक लायनाक 2 जण सुपरवायझर म्हणून सांगून आसताची व्हड्डांक सुपरवायझर म्हणून करताची तांणी तांकां कशी वाडका कसले मिस्टेक जाला तांकां सांगून दिताची तेच्या तांणी एक लायक स्टडी जाताची वाडूक आणि आमगे चेतन कामत आसा चेतनाला एक निमका हांगाचे आयदनां वेवस्थेक विंगड म्हळ्यार तेमी जनाक कळका म्हणून हांगाची कटारा वेवस्था अशा पुरो दौल अशा पुरो त्या पुरा कसं तें दवलो आणि अंडो आणि सीता आत्तो ते आम्ही आतने मस्त वर्ष पुढे घेऊन दवरला आम्ही एक सेपरेट 2 पेटी रीते फस्ट घेऊन येवचे हांगा आमगेल्या बाबणाल्या फॅक्टरीन तू ते आसता हांगा आमी प्रति एक लयना एक मिनिमम आतां सार वतना 4 अंडो सार वचूका म्हळ्यार जनाक बसली कोडले वाडका म्हणून कोणाय राखची तशी जावच्या नजे म्हणून आमगेले एक हे तशी आणि सांगला हायेस्ट वॉलंटियर तुमकां काही पळोवच्या मेळचे हांगा चेडू आमगेले फस्ट प्रिफरन्स चेडवाक वाडू दिवचे चेडू आनी व्हड्डाना कसं करचें म्हळ्यार प्रत्येक पान काड तुकून प्रत्येक काम व्हड्ड करताची वाडचें काम चेडू करतात आनी आमगेले संतोष भंडारी आमकां मस्त लायन इंचार्ज संतोष भंडारी फस्ट 3 लायना म्हळ्यार त्या सायड देखून खंयची 3 लायन बसता त्या 3 लायना कंप्लीट इंचार्ज संतोष भंडारी कितली वर्स देखून सेव करता आसाची लायन इंचार्ज म्हळ्यार कसं न्ही आमगे ಸ್ವಲ್ಪ ऑडियन्स सांग बाबा ನಂಗೆ ಅದು ಜವಾಬ್ದಾರಿ घेतात 4 जणांक आमकां जबाबदारी दिला तांतो एक 3 लायनाचे जबाबदार म्हाका दिला एक
एक 30 वर्ष झालं डब्बू स्टार्ट जाऊन. मस्त धन्यवाद. आणि चरडू मस्त जान असायची त्याक म्हळ्यार नेक्स्ट चरडू आनी येवका जाल्यार हांगा येवन वाडूक स्टार्ट केल्यार पुरा कडेन शिक्षा मेळटा म्हण सांगून कोण उलयता चरडान? आं वेदांत यो वेदांत कितल्या क्लास कितली वर्स देखून तूं वाडूक स्टार्ट केला लुडगास सुवाय? हांव आतां 7 क्लास. हांव एक 5 वर्सांतल्यान वाडटस. कसं पुरा वाडचें? चणेंगशी दुद्या गोडशा सारू दाळी वाडटा. धन्यवाद. एक पण वडा हा काय आम्ही मस्त चातुर्मासा टायमार स्वाम्याला कुडा लग्गी आसताशिल्ले येदराकच येवन बैसून थंय मंत्राक्षात जातान थंय बसचे पुरा करता आशिल्लो. कितल्या क्लास कितली वर्सां देखून वॉलंटियर करतास? हांव ह्या वर्सा स्टार्ट केला लिकलेची. हांव जरी क्लास. कसं पुरा वाडले ह्या वर्सा? चणांगशी दुद्दा मागीर चित्रान्न मागीर सारू दाळी गोडशा. आणि अन्य क्लास कितल्या क्लास तू जोर काही हंगा वैवा? सिद्धार्थ. हां कितले वर्स देखून वाडतास? 5 वर्स देखून. 5 वर्स देखून वाडतास. आज कसा पुरा वाडलाय? आजी गोशी मागीर दुद्दा आणि गड्डी शीत आणि सारू शीत न्ही दाळी. धन्यवाद. एक पण जयकार ऐकूया पुरा जणांनी जयकार घाल का म्हणून निमगून घेताच. श्रीमद सुधीन तीर्थ स्वामी गुरु महाराज के, श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज के, वीर वेंकटेश अनाथ रक्षक भक्तोत्सल गोविंद. वारिजापते अघ परिहारणे वारि सुदुरिता दया पारवारणे वारिजापते अघ परिहारणे वारि सुदुरिता दया पारवारणे वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां पाहि मां मम
सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जामक निखिल व्याप्त तोय जामक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जामक निखिल व्याप्त तोय जामक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता भगवागना जगदंबारमण भगवागना जगदंबारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता भगवागना जगदंबारमण भगवागना जगदंबारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ
जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ
ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧಿ ವರದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಸ್ವರ್ಣ ಸಿಂಹಾಸನಾಧೀಶು ಕಠಾರಿ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶು सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद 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 दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवा का अर्पण दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवा का अर्पण चरण कमला का वंदन विधाता मधुसूदन श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण मंगलापुर है पावन श्री श्रीनिवासाले दर्शन हृदय कमला तु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास हृदय कमला तु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास श्री विबुधेन्द्र प्रतिष्ठित श्री सुधीन्द्राले पूजित रथ सप्तमी च पर्व काल कठारी वीराले दर्शन भक्त जन दित्त तुलसी माला मिळता आमका बरेपणा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा अभिषेक गंगाभिषेक सप्तमी दिवस संभ्रम श्रेष्ठ श्री शवीर वेंकटेश कठारी वीराले आगम स्वर्ण पल्लंकी रेतो राज गांभीर्यारे दित्त दर्शन भक्त जन सक्कडाले इष्टार्थ सिद्धि करता नारायण
श्री सुधीन्द्राल प्रीति पात्र श्री संयमीन्द्र ते अनुक्षण वैभवान जल नूतन ब्रह्मरथ ते समर्पण षष्टितिक श्री श्रीनिवासु मृग भेटे दिवसुतक मंदहासु ब्रह्मरथ चळ्ळु सप्तमीक अवव्रत तक्क अष्टमीक सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादिसिद्धिसिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा हे श्रीधरा सर्वादिसिद्धिसिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेङ्कटेशो
विश्वासु आमगेलो इष्टदेवतो विश्वासु आमगेलो ऐला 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 वैकुंठ ऐला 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 वैकुंठ भुइंचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुइंचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक नमो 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 श्री वेंकटनाथाय श्री वीर वेंकटेशाय प्रभो लाईव्ह कव्हरेज आजी संजय तुलान पळयता आसाची आमगेलोटू आजी आतां तेरांतू भागी घेवच्या गायल तसला दीपक श्रृंगारकर म्हणून सांगून हांणी ह्या एक तेरांतू भाग घेतलें आसा हांकां कशें दिसलें आनी तूं भागी घेवन म्हूण निमगो या सो यू हॅव बीन टू कोडियाल तेरू एंड फ्रॉम हाऊ मेनी इयर्स आर यू कमिंग This is fifth year. This is fifth year I've coming. I was flying with Air India, and that's how I, through my friend, I came to Bangalore about 2015. And then, barring the lockdown years, every year I've been coming. It's like Srinivasa calling or whatever. I fully enjoy this festival, and you feel like whole Mangaluru is like a family festival, and it's really great. Today even I had the original darshan of the Srinivasa pure gold idol, and this and Swamiji is also. Swamiji is from close this thing. So I really today I'm happy as ever. Yes, hope you enjoy the Kodiyal Teru and come and be a part of this event in the coming years also. Thank you so much. Yeah, thank you. पळयता रावपाची यूथ ऑफ जीएसबी नेर प्रसारारी आनी काही आयला मस्त जना लागी उल्लोच तसं एक प्रयत्न करता आसताची तुमकां नेर प्रसार मस्त इश्ट जाताच म्हणून आमी लेख तसंच कष्ट दूर करतालो स्वामी हो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो स्वामी वटपुरदीशु हो स्वामी वटपुरदीशु हो स्मरण करूया आम्ही बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुरधीशा जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुरधीशा विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो आराध्य देवतो बंट्वाळ
वासु आराध्य देवतो यूथ ऑफ GSB ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಕೊಡಿಯಾಲ್ ತೇರು ಹಂಗ ಕಾಶಿಟ तुला तुम्ही पळयतासच आता मेगेलोटू दिनेश देशाची लज्जन येऊन या कार्यक्रमाक भाग घेतासाठी तिथले मात्र हे कार्यक्रम पळोवच्याक आमकां जन्मजन्मांतराचें एक व्हडलें भाग्य हें भाग्य आमकां पळोवच्याक एक देवान दिलेलें एक संतोषाचो विशय हो तशी प्रतिवर्ष जाल्यार प्रत्येक जनान जाल्यार हांगा भायर गांवांत जाल्यार आशिल्ल्यान जाल्यार हांगे रथोत्सवाक भाग घेवन देवाले एक वेंकटरमणाले कृपा कटाक्षाक भाग्य जावका म्हणून हांव नेमून घेता. आमगेलो टुलेल खातीर मस्त धन्यवाद. तशीच पळयता रब्बाची यूथ ऑफ GSB कोडियाल तेरू हाज्या ನೇರ प्रसार आनी काही मस्त पुराय विशय आनी मस्त जनाला उलोवचो तसलो एक प्रयत्न आमी खंडीत करता आसताची पळयता रब्बाची यूथ ऑफ GSB. लक्ष्मी रमणो सकल विघ्न दूर करचु श्री वेंकटेशु सकल विघ्न दूर करचु श्री वेंकटेशु स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया वटपुराधीशाले स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुराधीशा जय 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 वटपुराधीशा जय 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 वटपुराधीशा. ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ. कट्टे अल्वा ते यूथ ऑफ GSB ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही कोडियाल तेरू हज्जा सांतेराच्या ನೇರ प्रसार पळयतासची आज मृगबेटे उत्सवाक येवन पाविल्यासची जयदीप मामू हांगा सांतेराक मृगबेटे उत्सव येवन पावल्याच कशें दिसतास. एक चांग अवकाश हो म्हळ्यार पुराय जाणां मेळचो देवाल सन्निधी येवन प्रार्थना करची देवाल चंदय पळोवची अलंकार पळोवचो जनान त्या एक तेरांतू उत्सवांत भाग घेवचे तांगेले खुशी पळोवचे ते पुराय एक चांग अवकाश सदावकाश म्हणटा. थँक्यू सो मच आमगेला उलयला.
अशीच पळयता रावपाची यूथ ऑफ GS बेरी ನೇರ प्रसार आता उत्सव तेरा लागी येवन पावच्याक अनेक स्वल्प समय बाकी आसा हे कंप्लीट ನೇರ प्रसार आमी तुमकां यूथ ऑफ GS बेरी खंडित दाखयता आसताची पळोवन तुमी मस्त इश्ट पावता असं म्हण लेखताची पळयता रावपाची यूथ ऑफ GSB. ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆ. यूथ ऑफ GSB ನೇರ प्रसारारी मृगबेटे उत्सव तुम्ही आता पळयता आसाची तशीच सांत तेरो आनी मुखार पळोवचा आसाची आमगे वाट आतां श्री वेंकटरमण देवस्थान मंगळूर हाजे ट्रस्टी जगन्नाथ मामा आसा हांगे लागीं एक ಸ್ವಲ್ಪ उलया जगन्ना हे 13 मस्त जन येवन भागी जालेले आसाची आता एक व्हड एक जनस्तोम म्हण येता आयच्या दिवसांत सो हें पुरे पळोवन कशें दिसता एक ट्रस्टी जावन सुरे तेरू दोन्ही तेरू न्ही तशी कशी दिसता तुमकां? तेराक हांव 35 वर्सां लागून भाग घेता असो एक ट्रस्ट जावन फस्ट तेर मेगलो एक बारी खुशी जाता सीत म्हण आमगेले समाज सर्व समाज बांधव हे तेरांतू तांगेले कितले खंयचे गांव अशें बरोवचे मंगळूरचे जावन अशें बरोवचे परदे विंगड गांवचे जावन अशें बरो मंगळूर रथोत्सव म्हळ्यार देशांत विदेशांत प्रसिद्धी जाल्लो रथोत्सव आमी येवका अंत भाग घेवका देवाले स्वामीले आशिर्वाद घेवका आमगेले जीवन धन्य करून घेवका म्हणलें तांगेले अभिप्रायान तांणी खंयी आसल्यार ते येताचे आज तुमी पळोवन अशें बरोवचे सादारण एक सांत तेर म्हणून एक 20,000 जन आज अन्नसंतर्पणेंतू संराधने सेवेंत भाग घेतलेलो आसा. फस्ट डे कोणूचे भारी जन फस्ट डे एक्चुअली आमी 10,000 जनांक अन्नसंतर्पणे आमी रेडी करचे बट ह्या फाटी 12,000 जन येयलींची सेकंड डे 15,000 जन येयची काल जाल्यार आमी आमकां एक्सपेक्टेशन आशिल्लें म्हळ्यार काली 26 जनवरी रज आसा चड जन येता म्हणून सादारण 18,000 जन येयलींची आज 20,000 जन चड येयलींची इत म्हळ्यार मंगळूरा दिस वता वता प्रसिद्धी जाता आसा तुमकां तो वर्ष बरो कोरोनांत कितलेय गांवांत रथोत्सव रब्बलो आसले मंगळूर विरंकटेशान तेका रथोत्सव रब्बुका सोणी हे इत म्हळ्यार ताका जनाल वयर मस्त प्रीती आसा तशीच आमगेले काशी मठाधीशी सैमेन तीर्थ स्वामी तशीच खंयच्याय जाल्यार आमी एक विनंती करतना तांणी एक चांग मनान मंगळूरचे पेंटे वयर अभिमानान प्रितीन तांणी हांगा आयली आसाची प्रत्येक कार्यक्रम भाग घेता आसाची काल जाल्यार गरुडोत्सव जाल्लो आसा आज आतां मृगबेटे उत्सव जावन स्वामीन आतां स्वामीन ते मृगबेटे उत्सव वचून प्रसाद दिवन आतां ಸ್ವಲ್ಪ वेळान हांगा कार्शिटांतू आमगेले साण तेरू ताणता आसाची सादारण एक आजी 5-7 सुत्तू जावन वसंतार देवान बसताना 4 गंट जाता 4 गंट जावन वसंताच पूजन जावन देवान भितर वचून 5 गंट जाता पाय सकाळी 8 गंटा प्रार्थना आसा महाप्रार्थना रथोत्सव ಬಗ್ಗೆ ताजे नंतर मस्तनमनेचे अभिषेक आसा दनपार 3-3:30 ताका पूर्णावती का महापूर्णावती का स्वामी येताची त्यानंतर महाबली जावन 5:30 ब्रह्मरथोत्सव प्रारंभ जाता हे जनान मस्त अंतू आमकां मस्त भाग घेतलेलो आसा मस्त संतोष जाता इत म्हळ्यार आमचे गेल्यांक एक रथोत्सव म्हळ्यार एक व्हड विशय असले तवे मंगळूर पॅन्ट म्हळ्यार आमी केन्नाय स्वाम्यान सांगू आमगेले सुदीन तीर्थ स्वाम्यान सांगू आसा मंगळूर पॅन्ट म्हळ्यार एक आमचे गेलेले एक दोळो म्हणून कोच्ची आनी एक दोळो मंगळूर पॅन्ट म्हळ्यार एक दोळो म्हणून बदाचे सत्य म्हणून तुमकां पळोवचें बरोवचें इत म्हळ्यार खंयचे असल रथोत्सव खंयचे एक समाजान जायना आमगेले रथोत्सव ते वॉलंटियर्साल सिस्टम जो वॉलंटियर्सान करचें काम जो आतां खंयच्या कोणा जबाबदार आसा की तांणी चंद्रितीर ते काम निभायसून हे तांगेले देवाले काम चंद्रितीर कोर आमी अंतू आमी चांग रितीर चांग मनान करून आमकां देवाला आशिर्वाद मेळका म्हणून तांणी करता आसाची खंडीत तुमकां पुरो जनाक हांगा आयिल्ले समाज बांधवाक हांगा ऑनलायनार पळयताले यूथ GSB व्ह्युअर्सांक पुरो जनाक म्हगेले सुभाशय तुमकां 8 वर आसल्यार अमेरिका अशें बरोवचें खंयचे विदेशांत अशें बरोवचें मंगळूरा तेर पळोवन तुमगेलें जीवन धन्य करून घेवचें स्वामीले देवाला आशिर्वाद घेवन तुमगेलें जीवनात चांग जावं म्हूण सांगूंक इश्ट पावता. तशीच तुमी पुरे अयोध्या वचून आयलींची समाजा तर्फेन एक अयोध्या देवस्थान जाता आसा थंय एक काणीक आनी समर्पण करूंक ताजे बद्दल एक ಸ್ವಲ್ಪ सांगचें जाल्यार अयोध्या प्रभू श्रीरामचंद्राला भव्य जावन आशिल्लें मंदिर जाता आसा आमगेल्या स्वाम्यान पयर मंगळूर चातुर्मास जाले कडले 5 क्षेत्रांत हरिद्वार कालपी म्हळ्यार वेदव्यासाल जन्मभूमी हरिद्वार म्हळ्यार तुमकां पुरो गोत्तश्वर बारी एक आमगेले एक हरिद्वार म्हळ्यार देवभूमी ते तशीच थंय देखून अयोध्या देखून प्रयाग देखून काशिका हे 5 क्षेत्राचे तीर्थयात्रा स्वामीन आयोजन केल्लें आसा सादारण एक अयोध्या म्हणटना एक 400-450 जन आमगेले समाज बांधव आयिल्ले आसाचे
आम्ही 2021 पेजावर मठ स्वामीलागी त्यांनी राम जन्मभूमी क्षेत्राचे ट्रस्टी तांगेला आम्ही एक विनंती दवरलेला तशीच चंपतराय म्हणून सेक्रेटरी असं विश्व हिंदू परिषदाचे राम जन्मभूमीचे तांगेला एक आम्ही विनंती दवरलेला अयोध्या प्रभू रामचंद्राला कसन मंदिर जत्तिಗೆ तक्क कसन ते महाद्वार 32 into 12 फीट महाद्वार तक्क आमगे रुपयाचे आम्ही कसन आम्ही मनान तिलके सिली समाज पराजावन आम्ही समर्पण करताचे म्हणून तशीच फुडल्या वर्स निमगेला रे त्या वर्स जायन आशिल्लें ह्या वर्स कसं जालें म्हळ्यार स्वामीन आमकां एका पेजावर मठ स्वामीन आमकां हरिद्वारा येवन तुमगेले कसन तुम्ही विनंती दवरला की त्या राम जन्मभूमी क्षेत्र ॲक्सेप्ट करता म्हणून सांगितलं का आम्ही चतुर्मासा टायमार एक पब्लिसिटी जेवन आम्ही पैरी स्वामीला अमृत असताना 9 तारीख पैर 9th January 2023 आमगे एक बदाची जीवनांत कसले एक सौभाग्य म्हणून सांगू इष्ट पावता हांव इथं म्हळ्यार पूर्ण जन समाज बांधवाला ಒಟ್ಟು ಜಲ ರೂಪಾಯಿ ಸಾಧಾರಣ 167 kg 402 ग्राम रुपये आम्ही वचून प्रभू रामचंद्राले चरणारीची समर्पण केलेलं असं हे प्रायशः JSB समाजाक मेळिल्लें एक भारी व्हड अदृश्ट म्हणलें इथं म्हळ्यार युजली कोणी रुपये भांगर दिला रे ते ट्रस्ट ऑफिसांतू रिसीव करून तांणी रिसीट दिवचें बट तशें न्ही आमगेले स्वामीनच वचून स्वयं वचून रामचंद्राला चरणाला समर्पण केलेलं त्यावेळी आम्ही ते आशिल्ले तेन्ना आमकां साधारण 1 घंटा आमकां राबचो अवकाश मेळ्ळो 2 दीस 7 तारखे दर्शना दिवस 9 तारखे आपास आम्ही रुपये समर्पण करताना तशीच स्वामील मनान तशिल्ले आम्ही प्रभू रामचंद्राक एक भांगरा आभरण दिवका म्हणून तशें आम्ही जनाला सांगतना साधारण जनान आमकां 125 पवन भांगर दिला 108 पवन भांगर आभरण कोरका म्हणलें केलें पयर आमी सांकेतीक जावन म्हळ्यार तांणी ट्रस्टाच्यान कितली व्हड मूर्ती जावका कितली फिटाच जावका म्हणून तांणी डिसायड कर न्ही मे बी तांणी 1 म्हयन्यान डिसायड जातलें तशी आमी कसं म्हळ्यार सांकेतीक जावन पयर 47.8 ग्राम इतलें आभरण सांकेतीक जावन दिलेलें आसा रामचंद्राल मूर्ती कितली व्हड जाल्ली म्हणून कळ्ळे नंतर विजृंभण जारी आमी एक आभरण रामचंद्राक समर्पण करूं आसा तें 112 पवन आसा ताच्या भायर चड जावचो बरो हें एक आमकां सांगूक संतोश जाता इथं म्हळ्यार ताचे नंतर आमी काशींत गंगा स्नान जालें हे पुरा कार्यक्रम स्वामीला देवाला आशीर्वादा निमित्त आम्ही केले आणि अंत आमकां सुकृतेंद्र स्वामी सेवा प्रतिष्ठानाचे एक संस्था आसा स्वामीन केलेले त्या संस्थे थ्रू केलेले मस्त जन समाज बांधव भाग घेतले देवाला स्वामीला एक सेव करून पुरा जनान तागेलें जीवन कृतार्थ करून घेतला म्हणून सांगूक इश्ट पावता तशीच पराक मार्च 7 तारीख देखून 15 तारीख ते पंढरापुरांत स्वामीला एक तीर्थयात्रा आसा ह्या तीर्थयात्रेंत ह्या फाटी पंढरापूर म्हळ्यार विठोबाले गांव ते 8 तारीख देखून 15 तारीख ते सप्त चलचो आसा सप्त पंढरापूर करचें म्हळ्यार व्हड विशय स्वामीन आमकां एक अवकाश दिला आमकां एक असले एक आशीर्वाद दिला हे खंडीत जनान आमगेले समाज बांधवान पुरा सप्तांत गी पंढरापुरा तीर्थयात्रेंत भागवहिसूंक एक माहीत म्हळ्यार 2020 आमी यात्रेचें एक आयोजन केलेलें तेन्ना कोरोना येयल्ले निमित्त करूं जाय न्ही ह्या फाटी आमकां आपास एक अवकाश दिलेलो स्वामीन हे पुरा अंत भितर भाग घेवका म्हणून हांव सांगूक इश्ट पावता जनान स्वामीले देवाले सेव करून घेवन तांगेलें जीवन चांग करून घेवका तांगेल्या जिवनान सौभाग्य मेळका म्हणून सांगून युथ ऑफ JSB व्ह्युअर्स हांकां पुरा शुभाकांक्षी दिवन म्हगेलें एक 2 उतरां राबयता मस्त धन्यवाद जगण्णा तशीच तुम्ही आता युथ ऑफ JSB नेर प्रसारार पळयता आसाची आता मृगवेटे उत्सव लालकी आणि मस्त लाग घेवन पाविल्ले आसा आता रथोत्सवय चलचे आसा सांतेर तांडूचो एक कार्यक्रम युथ ऑफ JSB नेर प्रसारार तुम्ही आता पळोवचे आसाची तुम्ही कवरेज मस्त इश्ट जाता तुमकां म्हणून हांव लेखता आसा पळयता रावपाची युथ ऑफ JSB
ತೇರಿಗೆ ಎದುರು ಫೋನ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅಡೆ ಬೋರ್ ಎದುರು ಬೋರ್ ಏಕಡೆ ಅದು ಕಲ್ಲೂರು ಬೋಡ
विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश वेङ्कटेश
वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां ममैष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां ममैष्टदेव श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां ममैष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मां ममैष्टदेव अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां ममैष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां ममैष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मां ममैष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां ममैष्टदेवा श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां ममैष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां
गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा श्रीनिवासा श्रीनिवासा
श्रीनिवास श्रीनिवास जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿ
ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧಿ ವರದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಸ್ವರ್ಣ ಸಿಂಹಾಸನಾಧೀಶೋ ಕಠಾರಿ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶೋ सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद
अनुशासन करि देवाक अर्पण दृढ भक्ति अनुशासन करि देवाक अर्पण चरण कमलाक वंदन विधाता मधुसूदन श्री स्वर्ण गरुड वाहन पुष्कराक्ष नारायण श्री स्वर्ण गरुड वाहन पुष्कराक्ष नारायण मंगळापुर हे पावन श्री श्रीनिवासाले दर्शन हृदय कमलांतु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास हृदय कमलांतु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास श्री विबुधेन्द्र प्रतिष्ठित श्री सुधींद्राले पूजित रथ सप्तमीचे पर्व काल कठारी वीराले दर्शन भक्त जन दित्त तुलसी माला मिळता आमका बरेपण सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा पुलकाभिषेकु गंगाभिषेकु सप्तमी दिवसु संभ्रम श्रेष्ठ श्रीश वीर वेंकटेशु कठारि वीराल आगम स्वर्ण पल्लंकि रीतो राज गांभीर्यारि दित्त दर्शन भक्त जन सक्कडाले इष्टार्थ सिद्धि कर्ता नारायण श्री सुधींद्राले प्रीति पात्र श्री संयमींद्र ते अनुक्षण वैभवान जल नूतन ब्रह्मरथ ते समर्पण षष्ठी तिथिक श्री श्रीनिवासु मृग भेटे दिवसु तक मंदहासु ब्रह्मरथ चळ्ळु सप्तमीक अवव्रत तक अष्टमीक सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेंकटेशो
ವೈಕುಂಠ ಐಲ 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 ವೈಕುಂಠ ಭುಂಚೇರಿ ಐಲ ವೈಕುಂಠ ವಾಂಟೂನು ಗೇವ್ಯ ಆನಂದ ಭುಂಚೇರಿ ಐಲ ವೈಕುಂಠ ವಾಂಟೂನು ಗೇವ್ಯ ಆನಂದ ವರಸ ವರಸ ಮಹಾಜಾತ್ರೆ ಚೋ ಸಂಭ್ರಮೋ ವರಸ ವರಸ ಮಹಾಜಾತ್ರೆ ಚೋ ಸಂಭ್ರಮೋ ಬಂಧು ಸೊಯ್ರೆ ಮಿತ್ರ ಗೆಲೆ ಮೊಗ ಚೋ ಸಂಗಮೋ ಬಂಧು ಸೊಯ್ರೆ ಮಿತ್ರ ಗೆಲೆ ಮೊಗ ಚೋ ಸಂಗಮೋ ಕಮಲ ನಯನ ಶ್ರೀರಮಣಾಲೆ ಆರಾಧನಾ ಕಮಲ ನಯನ ಶ್ರೀರಮಣಾಲೆ ಆರಾಧನಾ ಯೋಗಂ ಗೆಲೋ ಕರಿ ಪುಣ್ಯ ಸಂಪಾದನಾ ಯೋಗಂ ಗೆಲೋ ಕರಿ ಪುಣ್ಯ ಸಂಪಾದನಾ ಐಲ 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 ವೈಕುಂಠ ಐಲ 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 ವೈಕುಂಠ ಭುಂಚೇರಿ ಐಲ ವೈಕುಂಠ ವಂಟೋನು ಗಿವ್ಯಾನಂದ ಭುಂಚೇರಿ ಐಲ ವೈಕುಂಠ ವಂಟೋನು ಗಿವ್ಯಾನಂದ लोकाचो यजमानो गांचो अभिमानो लोकाचो यजमानो गांचो अभिमानो कोड्याला कायला सौभाग्य गेमनो कोड्याला कायला सौभाग्य गेमनो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो इष्ट देवतो विश्वासो अंगेलो इष्ट देवतो विश्वासो अंगेलो ऐल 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 वैकुंठ ऐल
ಬಂಟ್ವಾಳ ವೆಂಕಟರಮಣಾಲ ಸ್ಮರಣ ಕೋರುಯಾಮಿ ಬಂಟ್ವಾಳ ವೆಂಕಟರಮಣಾಲ ವಟಪುರಾಧೀಶಾಲೆ ಸ್ಮರಣ ಕೋರುಯಾ ವಟಪುರಾಧೀಶಾಲೆ ಸ್ಮರಣ ಕೋರುಯಾಮಿ ಬಂಟ್ವಾಳ ವೆಂಕಟರಮಣಾಲ ಜಯ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ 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 ವಟಪುರಧೀಶ ಜಯ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ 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 ವಟಪುರಧೀಶ ಸ್ಮರಣ ಕೋರುಯಾಮಿ ಬಂಟ್ವಾಳ ವೆಂಕಟರಮಣಾಲ ಜಯ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ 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 ವಟಪುರಧೀಶ ಜಯ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ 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 ವಟಪುರಧೀಶ श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो आराध्य देवतो बण्ट्वाळ पुरवासो आराध्य देवतो बण्ट्वाळ पुरवासो स्मरण कोरुयामि बण्ट्वाळ वेङ्कटरमणाल जय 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 वेङ्कटरमण जय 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 वटपुरधीश जय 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 वेङ्कटरमण जय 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 वटपुरधीश परिपालको भक्तवत्सलतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुरधीशो भक्तजन परिपालको भक्तवत्सलतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुरधीशो श्रुतजन पालको लक्ष्मी रमणो श्रुतजन पालको लक्ष्मी वंदे वंदु अगोळु सा ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ
ಕುಣಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ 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 ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ
ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः श्रीनिवासाय ते नमः श्रीनिवासाय ते नमः दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा
भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्तिप्रिया भूधरा भक्तिप्रिया भूधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्लवट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्लवट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू